आता मी लाईव्ह हा खापरेश्वर पर्वरील हिंगा शैलेश बाब येयल्ले आहा. तेंच्यांनी एक आंदोलन ठरवलेलं आहा जशें तेंच्यांनी काल सांगलेलें ते भाशेन. तशेंच टू प्रोटेक्ट द बनियन ट्री तो आज हिंगा येयल्लो आहा, बसलेलो आहा. हे बनियन ट्री प्रोटेक्ट करपाक एक आंदोलन आहा which is a national tree which is in Porvorim. शकतले हे बनियन ट्री ते जे पर्वरी स्थित आहा खापरेश्वर. आनी हे सेफ करपाक प्रोटेक्ट करपाक एडवोकेट शैलेश गांवस येयल्लो आहा. आनी
चेडू त्याचे सगळ्यात पोल आले सगळ्यांत पोल जाता पयलीं चेडूक आपयता चेडू सगळ्यांक पळयताले पूण जे चेडूवाक कोणूच चेडू शेतकऱ्यांनी अजूनही बरोबर या कापूसावर शैलेश बाब आमचे आम्ही आता खापरेश्वर देवळा कडेन आहा तुमी आयज भगवत गीता घेवन येयल्ले आमी पळयल्या आनी भगवा बीन घालून येयल्ले आनी हे वृक्षाक लागून तर बनियन ट्री जे नॅशनल ट्री आहे हेजे बद्दल कितें म्हणूंक सोदता तुमी आतां? आयज आमचो कायदो सुवेवस्था खंयच्या दिशेन वयता ती म्हाका खबर ना. आयज म्हाज्या देवा खातीर म्हाका देवा कडेन येवन बसचो पडलो. हांव एक विचारूंक सोदतां हे जे सगळे जाण जे हिंदू हिंदू म्हणटात, हांव 96 कुळी मराठा, कट्टर हिंदूवादी, देवाक मानपी म्हणून आयज हांव देवाच्या पांया कडेन बसलां. म्हाका म्हाजें दैवत हलयलेलें नाका खंयच्याच परिस्थितीत. हांव एक प्रश्न विचारतां गोंयच्या सरकाराक, सरकार चलोवपी सगळ्या मनशांक, तुमी साळान वयता गड्यांक तुमी साळान वयता थंय देवा कडेन मागण्यो मागतात अशें आयकोंक येयलां जेंकां भुरगीं जायना तांकां सुद्दां भुरगीं जाता म्हणून. जर देवा कडेन मागणी घालीत जाल्यार साळांतल्यान आनी खापरेश्वरान फरक कितें आसा हें हांव ह्या सगळ्या लोकांक विचारतां. आयज देवाचो क्रोध जो तुमी घेता पळय हो तुमी घेयना, हो तुमी तुमच्या बायल भुरग्यांक घेतात. हांव हात जोडून मागतलो देवा कडेन, कोणाच्याच बायल भुरग्यांक त्रास जावंक जायना हें म्हाजें म्हणणें. तशेंच हांव आनी एक गजाल उलोवंक सोदतां. आयज म्हाज्या बरोबर बसलेले संदीप येयला सांखळेच्यान. संदीप बाबू सांखळेच्यानूच, फोंड्याच्यान चेतन. आयज आमचे लोक येवपाक हांगा सुरू जाल्या. हांव सरकाराक म्हणटा ती पाळी हाडनाका. जे दिसा सगळे हिंदू जमतले पळय ते दिसा खऱ्यांनीच वायट प्रसंग येतलो आनी हो प्रसंग खापरेश्वराक तुमचेर हाडपाक दिवं नाका ही म्हाजी मागणी आसा. आमी बरे लोक, आमी सादे लोक, आमकां गाळी सवंक येयना, आमकां कोणाक क्रिटिसायज करपाक येयना.
आमी म्हाज्या दैवत्या खातीर हांगा आसा. आयज मुद्दम भगवत गीता घेवन येयला हांव. आयज ह्या लोकांक विचारता, भगवत गीतान जें बरयलां तें तुमी वाचलां? आयज हो म्हाजो प्रश्न आसा प्रत्येकाक. वाचला तुमी भगवत गीतेचो अर्थ खबर आहा तुमकां? जर खबर ना तर हांव आपल्या गोंयकारांक आयज हांगा आग्रह करता, येवन म्हाका जॉयन जावया. आमी बसया हांगा, आमी आमच्या देवा खातीर बसया. आमच्या आनी कसल्या गजाली खातीर बसया नाका, देवा खातीर. जेका खऱ्यांनीच देवाची माया आसा, देवाचो मोग आसा, आनी जो देवार विश्वास दवरता तो हांगा येतलो हेजी म्हाका खात्री आसा. आता हे बनियान ट्रीचे जे अप्रूव्ह करूंक सोदता हेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता? पळय कितें आसा, आमी राष्ट्रीय झाडाक जर तुमी अप्रूव्ह करतात तर तुमी तुमचे कोर्ट वेवस्था बंद करा, कारण तुमी कायदो मोडटात. आयज जर मनशाक मारलो जाल्यार तुमी मर्डर केस लायतात. राष्ट्रीय पशूक सुद्दां मारी जाल्यार तेजेर एक ऑफेन्स रजिस्टर जाता. तर हे वर्ड जो आहा हो आमचें राष्ट्रीय झाड जावन आसा, तेका जर तुमी मारीत जाल्यार तुमचेर खंयची सेक्शनां लावपाची हें तुमीच सांगा. हांव सांगना, कारण तुमी तुमचे कायदे बदलत आसता. तुमी सांगा तुमचेर सेक्शन खंयची लावपाची ती. आनी अजून एक गजाल उलयता हांव सरकारा कडेन. मातशें म्हाका सांगात, तुमी इतक्या लोकांचे तुमी करोडांनी लोन माफ करता, गरिबांक फोंडान उडयतात, तेतून जर थोडेशे करोड जर घालून जर हांगा हायट वाडयलेली तर तुमच्या बापायचें कितें वयतालें? टॅक्स पेयरांचो मनी, हांगा जे आमी टॅक्स पेयर आसा पळय तेंचे पयशे, ते तुमचे पयशे न्हू. हांव म्हणटा वाडया, कांय लेट जावंक ना. म्हाज्या देवा मुखार खंयचोच प्रकल्प इम्पॉर्टंट किंवा कमी न्हू. देव जाय, तुजो फ्लायओव्हर नाका म्हाका. चल आयज हांव हो स्पश्टीकरण दिता, फ्लायओव्हर नाका, देव जाय. आता कसलो आंदोलन करतले तुमी? हांव बसलो हांगा, हांवें बसले. हांव लोकांक घेवन येवंक ना. जेंका हिंदू धर्माचो प्रेम आसा, जेंका झाडां ह्या सृश्टीचो प्रेम आसा, ते लोक येतले हांगा. अशें केन्ना झाडांक लागून आंदोलन बीन जालां पयलीं कितें? आयज पासून तर हांवें पळोवंक ना, पूण आयज हें करपाची गरज आसा. हांव लोकांक याद करून दिता, 1970 उत्तराखंडान एक आंदोलन जाल्लें. ह्या गोंयच्या मंत्र्यांनी सुद्दां हें मातशें आयकचें. आंदोलन जाल्लें, चिप्पू आंदोलन म्हणून. आनी थंयसरल्या लोकांनी डिफॉरेस्टेशन जाता म्हणून झाडांक याग मारूंक सुरू केली. मारले, बडयले, झाडां सोडलीं ना. आनी सरकाराक ते फाटीं घेवचें पडलें. आयज हांव म्हणटा, आमकां हिंदूंक हें आंदोलन हांगा परवरी करपाक मजबूर करनाका. हें म्हाजें म्हणणें आसा. तुमी कितें म्हणटा? आमी ज्या आयज ह्या काप्रेश्वर जाग्याकाराच्या जाग्यार येवन आमचो पूर्ण जी हिंदू धर्माची भावना आसा ती ह्या सरकारान दुखयलेली आसा. कारण हो सरकार कोणाकूच उगी रावना हें दिसून आयिल्लें आसा. ना मनशां, ना जनावरां, ना देवाकूय सोडूंक ना हें सरकारान. म्हाजो बसलेल्या उपोशणाक म्हजो पूर्ण तेंको दिवपाक, हांव सहकार्य करपाक ह्या काप्रेश्वर देवा कडेन येवन तेंच्या वांगडा सहकार्य जाल्लो आसा. म्हाजी मागणी आसा सगळ्या गोंयकारां कडेन, सगळ्यांनी एकवट रावन हिंदुत्व हें कितें आनी देवळाचेर अथवा झाडांचेर हात घातले उपरांत तेजो परिणाम कितें जाता ह्या सरकाराक दाखोवपाची गरज आसा. हांव महेश सावंत सांखळेसून येयला. मये मतदारसंघ. हांव त्या प्रमोदाक विचारूंक सोदता, तूं ते कुंभमेळाव्याक गेल्लो, कितें म्हणून तें स्थान केलें कुंभमेळाव्याक? कुंभमेळाव्याक स्थान केलें त्या पेक्षा हांगा येवन बस. हे लोक आंदोलनाक भायर सरल्या पळय, तेंकां हें कर, तेंकां सोक्स मोक्स लाय तेंकां. आनी ते वोट मारपाचे भानगडीक पडो नाका. आनी तूं वडा सारको जातलो, तुजी परिस्थिती कठीण जातली.